ज्या तू कितें कर आम तुका सांगना पूण आमचें नांव पेडे जावपा जायना आमचें गांवचें नांव पेडे जावपा जायना गांवचे शिव खंय वचपाक जायना तूं कोण आमचें गांवचें नांव पेडे करपी गांव खातीर तुवें कितें केलां गांवा खातीर तुवें कितें केलां तूं गांवचें नांव पेडे करपाक हो प्रेस म्हणून येयला प्रेस वाचू प्रेसाचें आमचें गांवचें नांव पेडे करपाक जाता हांवें कितें प्रेसाचें उलयलां आमचें गांवचें नांव पेडे करपाक हांव जाता काय प्रेसा अधिकार कोण दिलो आमच्या गांवचें नांव पेडे करपाक प्रेसा अधिकार कोण दिला हांवें तुवें पिड्यार दिला करूं ना, हांवें पिड्यार करूं ना, हांवें जस्ट recording तूं कित्याक नाका आमच्या प्रेसाचें आठवलो सरपंच हांवें मॅडमीक पयलीं आयडी दाखयल्या मॅडम डायरेक्ट पंचायत डायरेक्टरान सांगलां रेकॉर्डिंग करपाक जाता म्हणून प्रेसाकूय जाता आनी नॉर्मली जाता म्हणून आतां ग्रामसभा स्टार्ट जाचे पयलीं मॅडम तुमी हांगा डिजिटल मिडियाक वेलकम केल्लें सो तो एक डिजिटल मिडिया हांव मागता की तुमी ताका वेलकम करचें तुमी स्टार्टिंगूच उतर केल्लें डिजिटल मिडिया आपूण वेलकम करता म्हणून तो एक डिजिटल मिडिया सो हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की डिजिटल मिडिया हें करचें पळय ग्रामसभा जी सुरळीत चलता पळय ती सुरळीत चलपाक दी थंडपणान ग्रामसभा आमची चलूं दी दर फावटी आर्ग्युमेंटान ग्रामसभा सोंपोवपाक नाका आमी हांगा बसल्यात तेन्ना डेव्हलपमेंट वर्क करपाक कळ्ळें तुका आमचे तुका हेज्याय फावट आमी पयलीं सांगिल्लें आमचें रेकॉर्डिंग पंचायतीचें जाता पंचायतीचो पेन ड्रायव्ह जो आसा तुमकां मेळटलो तो सगळ्या खातीर ओपन आसा तो तुमी रिटर्न मागात आमी पंचायतीचो हें दितात तुमकां पेन ड्रायव्ह डिजिटल मिडिया नांव आसा न्ही तुमी आतां वेलकम केलां पण तेणे पळय वेलकम केला तेन्ना तो नाशिल्लो एक जालें आनी दुसरें म्हटल्यार तेणे म्हाका रिटर्न कांयच दिवना पयलीं रिटर्न तो जर म्हणटा डायरेक्टरान सांगला जाल्यार डायरेक्टर आमचे कडेन लेटर काय ना कळ्ळें तुका डिजिटल मिडिया ना माझ्या कडेन काय लेटर येवना म्हणजे माझ्या टेन्युराक तरी काय ना माझ्या कडेन आतां मिडिया म्हणटा ती फोर्थ पिलर फिफ्थ पिलर पळय विशया भायर वचता काय म्हाजो क्वेश्चन आसा गार्बेजीचो तेणे घातलो प्रेस तुमकां पॉयंट म्हणजे जे विशय आसा तेच आमी उलोवया म्हाज्या पॉयंटार जसं हांवें म्हटलेलें आतां आमच्या पंचायती कडेन 2 गार्बेज व्हेहिकल आसात सो आठवड्या एकदां येता ती हांव रिक्वेस्ट करता पंचायती कडेन किंवा सरपंचा कडेन की बाबा आमी गांवान आमच्या 2 आपोवचे कित्याक म्हाका प्रत्येकदां फोन करपाक पडटा आनी म्हाका लास्ट हे आनी हेच्या पयलींचे ग्रामसभेक म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली म्हणजे हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आमचे काय येवपाचें ना आमी हांगा लोकल आसा म्हाका खंयच लायव येवपाचें खंयचो व्हिडिओ घेवन लास्ट टायम तो अजुनूय लायव वयता लास्ट टायम आमची झगडी जाली खंयच्या खंय आमी आमचो जगार पडले आमची प्रायवेसी ना आनी पयलींच सांगला तेणे म्हाका लेटर घेवन येवचें मागीर बसचें तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी पुलिसाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाय जाल्यार आमी म्हणटा जाय जाल्यार तेंचे कडल्यान घेया पूण अशें आमचो आमची प्रायवेसी करूं नाका आमी आमचो घराकडे ग्रामसभा ही लोकांची ग्रामसभा प्रायवेसी काय असता आमची पर्सनल कितें तुमकां पळय हांवें तो व्हिडिओ सेशन दिलेले लोकांचे सोशल मिडिया आमकां लोकांक दाखोवपाक गांवांत हें चलता आमचे कितें दाखयता तुमी थंय दाखया हांव उलोवंक आपोज घेवंक म्हाजें डिस्कशन चालू ग्रामसभा तुमचं कितें मेळटा तुमी तेंचे कडेन हांव उलयता आसतना पळय जे क्वेश्चन आसा तेजेरूच उलया ना डिस्कशन फक्त क्वेश्चनाचेर जावं ओके फायन नमस्कार प्रज्योत गांवकार GP न्यूजा खातीर हांव सद्या शिरोडा पंचायतीच्या भायर आसा आनी ग्रामसभा रिकॉर्ड करपा खातीर हांव हांगासर पावल्लो जाल्यार सरपंचा कडल्यान अशें कळ्ळें की ग्रामसभा रिकॉर्ड करची न्ही म्हणून आनी पंचायत डायरेक्टराक आमी हेजे पयलीं मेळ्ळे पंचायत डायरेक्टरांनी आमकां सांगलेलें की ग्रामसभा रिकॉर्ड करूं शकता म्हणून प्रेस जावं इंडिविज्युअल सुद्दां कोणी रिकॉर्ड करूं शकता म्हणून पूण हांगासर खंय तरी शिरोडा जी पंचायतीची सरपंच आसा आनी जी बॉडी आसा स्पेशली सरपंचान सांगलां की ही ग्रामसभा रिकॉर्ड जावपाना म्हणून जर जे पर्यंत कॅमेरा बंद जायना ते पर्यंत
ग्रामसभा चालू करपाना म्हणून, जाल्यार खंय तरी हे शिरोड्या ग्रामसभेक जें कितें घडटा ते खंय तरी लिपोवपाचो प्रयत्न हो आनी ट्रान्सपरन्सी दवरपाची ना हांकां, आनी खंय तरी सरपंचाक दिसता की आपलें पद पंचायत डायरेक्टरा पेक्षा व्हडलें म्हणून खंय तरी दिसता सरपंचाक, आनी सरपंच ही ग्रामसभा रिकॉर्ड करपाक दिना, ट्रान्सपरन्सी लोकांक दवरिना. सो हेजेर पंचायत डायरेक्टरा कडेन मागता की हेजेर शिरोडा पंचायतीक हेजेर लेटर करचें की ग्रामसभा ही पब्लिका खातीर ओपन आसा, तशीच रिकॉर्डिंग करूं शकता. हें खंय तरी तांकां खबर ना आसतलें जाल्यार जाणून बुजून हें मुद्दम करता आसतले. आनी हेज्या पयलीं सुद्दां शिरोडा ग्रामसभेक झगडीं जाल्लीं आसात, जाल्यार खंय तरी लोकां मदीं हें कळपाक जाय की झगडी कित्या खातीर जाल्ली, कितें कारण जाल्लें. आयज थोड्यांनी म्हाका ब्लेम केलो की तूं वायट उलयता म्हणून, जाल्यार हांव हितून कांयच उलयल्लो नाशिल्लो. हांवें डायरेक्ट सरपंचाक ID दाखोवन हांवें रेकॉर्डिंग चालू केल्लें, तरी आसतना सरपंचान खंय तरी रेकॉर्डिंग करपाक दिलें ना. आनी सरकारा कडेन तशेंच पंचायत डायरेक्टरा कडेन मागता हेजेर कारवाई करची म्हणून. देव बरें करूं. प्रज्योत गांवकार, शिरोडेच्या.